Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Local residents आनी ताणें रिक्वेस्ट केलो की आमकां सीएमाची अपॉयंटमेंट जाय. बट हांवें अपॉयंटमेंट मेळोवन दिल्या आनी काल सीएमा कडेन ताणें आपले जे कितें ग्रिव्हन्सीस आशिल्ल्यो ते सीएमा समोर दवरलेले आसा. तो प्रोजेक्ट जो आहा तो लोकेलिटींग आसा, तो ट्युरिस्ट स्पॉट आसा गोंयचो एक, आनी तेज्या आसपास सगळ्यो गांव आसा दोंगराचे सकयल. आनी तो प्रोजेक्ट जाय जाल्यार इवन उदकाक, तळ्यांक, लोकांक सगळ्यांक त्रास जातले अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. शेवटी सीएम कितें करता, सरकार कितें करता, ठरयता किंवा हें करता, हो सरकाराचो विशय आसा. 2003च्यान तूं आतां पर्यंत खंय आसलेलो? कित्याक एक जाप तुवें काडली ना प्लांटाचेर? ही फक्त झेडपी कॅन्डिडेट आपल्या चल्याक निवडून हाडपा खातीर ही सगळीं नाटकां चल्ल्या. लोकां बद्दल जो इशू आसा अशा इशूचेर खंय तरी पॉलिटिक्स तातूंतल्यान सोदून काडप आनी ताचेर पॉलिटिक्स करप ही काँग्रेसची आदली संवय. ह्या प्रोजेक्टाचो जो इफेक्ट आसा तो हांगा ओल्ड गोवा सगळ्यांक जातलो. अशें दिसता की ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्स तें गव्हर्मेंटान आनी ऑनरेबल सीएमान ताचेर विचार करचो. वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री लोबो म्हणटा भाऊ सादो, खासदार ह्या नात्यान लोकांचो आवाज सरकाराच्या कानार घालो म्हण गैर कांयच ना. युनियन मिनिस्टर जो आमचो आहा हो खूब सादो मनीस आनी बरो मनीस. तेजे कडेन जेन्ना लोक एकठांय जावन गॅदर जावन गेले ते कॉलनीन जे लोक रावता थिंगा within the vicinity of the garbage propose garbage plant, जेन्ना ते लोक तेजे कडेन गेले तो रोकडोच तांकां घेवन आमच्या मुख्यमंत्री कडेन येयलो. श्रीपाद भाऊन जे काम केल्लें आहा as a North Goa MP तेणें काम तें करूंकूच जाय, तेणें तें रेप्रेजेंटेशन लोकांचें घेवपाकूच जाय. पणजेचो आमदार प्लांट घालूंक पेटला, प्लांट खंय जातलोच. Garbage treatment plant we require, full Tiswadi basically requires a garbage treatment plant, and garbage treatment plant basically even the tendering process, everything it is gone way beyond anyone to withdraw it. So there is no question of withdrawal of any garbage treatment plant. Garbage treatment plant will come there. Bainguinim सरकारान 250 ton per day solid waste treatment प्लांटाक clearance दिला. 200 कोटीचो प्लांट कितली वर्सांच जाली पणजे आड ओल्ड गोवाच्या राजकारणात हुमकळा. Bureau report, Prudent.